देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार. मोगाळ इश्टानो, सर्गींच्या राजा विशीं जेजू जायत्यो ओपारी आमकां सांगता. आयज तो झाडाची आनी दोग बांदप्यांची वपार आमकां सांगता. एकल्यान आपलें घर रेवेचेर बांदलोलें आनी दुसऱ्यान एका खडपाचेर. खडपाचेर बांदलोलें घर घट उरलें. आमी लेगून आमचें जिवीत जेजू म्हळेल्या खडपाचेर बांदूंक जाय. एका बऱ्या झाडा भशेन बरें फळ आमी दिवंक जाय. हांव कसले तरेचो मनीस? हांव बरीं फळां दिता काय? देवाचें उतर आमकां सदांच सांगात दिता. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मांडून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आळाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, भरवशान राव.